तेजे हांव अभिनंदन करता आनी तेजी सगळे वांगड टीम आसा ती टिमीन बरें काम करचें अशें गरज करता. कारण खंयचे पक्षाचें काम जें आसता तें पक्षाचें काम म्हणजे जें सरकार जें BJPचें आसा तें सरकार जें आसता तें सरकाराची जी ध्येय धोरणां आसता आनी कितें बारीक गोश्टी म्हणजे सगळे तरेची सवलती स्किमी हें सगळें लोकां कडेन पावपाचें हें आमचें मंडळाचें काम आसता. आनी जे पक्ष ठरयता किंवा जे सरकार जे आमचें सरकार गोंयांत आमचें सरकार आसा त्या सरकाराचें कितें आसा तें सगळे तरेची जे आसा स्किमी जावं कितें तें लोकां पर्यंत जें इतलें केल्लें आसा तें लोकां पर्यंत पावचें आनी तें पावोवपाचें काम करचें आनी सगळे कार्यकर्त्यांक जे आसा एकठांय करून फुडें वचचें आनी भेदभाव नासतना कसलेच आनीच भेदभाव करचो न्हू आनी भेदभाव केलो जायत ताका लोकांनी तेजे विचार करचो अशें करचो न्हू. सगळे निमाणे पक्ष आनी पक्षाचें काम जावपाक जाय. व्हडले पक्षाची इलेक्शन आसतली वेगवेगळे तरेची इलेक्शन आसतली जावं मागीर हेचे इलेक्शन आसतली मागीर आमदारची किंवा बाकीची खासदाराची हे सगळे एकठांय येवन आमी काम केलें जाय. आमी कांयच न्हू आमी म्हाका इजी आमी जिखूंक शकता म्हणजे बाकी कडेन तेंची संघटना तितली मजबूत ना जशी आमची आसा. म्हणजे हे मजबूत संघटनेचो फायदो बेनिफीट आमी पक्षाक दिवपाक जाय आनी सगळ्यांनी एकत्र येवन काम करपाक जाय. पयल्यान पयलीं हांव आमगेले आमदार मिनिस्टर सर रवी नायकाक आभार मानता की तेंच्यांनी येदी व्हडली ह्या म्हाज्या खांद्यार घातल्या आनी म्हाका मंडळ अध्यक्ष म्हणून नांव सुचीत केलें. तशेंच मंडळाचे प्रशांत देसाय आनी भारतीय जनता पार्टीचे प्रत्येक प्रदेशाध्यक्ष सर सदानंद तनावले तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो आनी म्हागेलें नांव जाहीर केलें मंडळ अध्यक्ष म्हणून. फुडें वचून मंडळाचो प्रत्येक कार्य हें हांव समजून जबाबदारी बारीक ना पूण मोठी आसा आनी टोटल 45 बूथ तितूंतले सगळे कमिटीज आनी जे बूथ अध्यक्ष आसा तांकां फुडें घेवन हांव ही जो परिवार आसा भारतीय जनता पार्टीचो तो आनी सक्षम आनी घट करतलो जेणे करून फुडें वचून आमगेलो परिवार आनी वाडचो. पक्षाक वेळ काडचो पडटा. सुरवातीक मातशी अडचण जाता. गेली 14 वर्सां हांव ह्या पक्षान काम करता. म्हणजे युवा मोर्चा पासून जिल्ल्यापर्यंत स्टेटी पर्यंत आनी मागीर प्रभारी पर्यंत म्हाजो प्रवास जाला. सुरवातीक मातशी अडचण जाता ती कित्याक सेट जावपाक अडचण जाता. ही कामां करून तरी कितें फायदो. पूण जशी जशे दीस वयता आनी जशी जशी जबाबदारी वाडटा तेन्ना कळटा कित्याक हांवें आमदारकी म्हाज्या घरान पयल्या. म्हाजे वडील आनी आमचे रवी पात्रांव बरे मित्र पयलींचे. म्हणून खरें काम जर हांव शिकलो तें ह्या पक्षान शिकलो. म्हणजे युवा मोर्चान शिकलो मागीर जिल्ल्याचेर शिकलो राज्याचेर शिकलो. प्रभारी जेन्ना आमकां खंय म्हाका दिसता हो 4थो मतदारसंघ गेली 3.5 वर्सां 3 वर्सां हांव ह्या मतदारसंघान काम करता. म्हणजे 2022 इलेक्शन जावन आनी बरो तुमचो सहकार्य मेळटा आनी काम करपाची एक उमेद आसता. आनी जेन्ना काम करपाची उमेद जाता तेन्ना मनीस बरो राजकीय हितून सक्सेस जाता. हांव हरिशा कडेन मागता. म्हाका खबर आसा ताका एकदां काम करपाची संवय आसतली आनी फुडें तिका संवय लागतली आनी सगळ्यां वांगडा सहमतान सगळे 45 बूथ अध्यक्ष प्रमुख कार्यकर्ते सिनियर कार्यकर्ते कावन्सिलर हांकां घेवन तो फुडें वचून पक्षाचें काम वाडयतलो. सगळ्यांत पयलीं सुवातेर हांव हरिशाचें अभिनंदन करता. हांव गेले 2 टर्म मंडळाचो अध्यक्ष म्हणून म्हजेर जबाबदारी दिल्ली. ताच्या पयलीं हांव भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा म्हणून स्टेटीर काम करतालो सेक्रेटरी म्हणून आशिल्लो. खूब बरें दिसता की सामान्य आतां हरिशूय सामान्य कुटुंबांतलो मनीस आयज ह्या मंडळाचेर अध्यक्ष म्हणून ताची निवड जाल्या. भारतीय जनता पार्टीन खंयच फॅमिली राज ना. म्हणजे पक्षान जो काम करता ताकाच संदी मेळटा हें एक उदाहरण. आमी गेले 6 वर्सां हांव जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो की पक्षाची जी कामां आसता ती कामां फुडें व्हरपाचो जो प्रयत्न आशिल्लो. पक्षाचे मिटिंग्स पक्षाचे जे कितें पक्ष जे आदेश दिता तो आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आशिल्लो तो आमी जबाबदारीन जो केला. फुडल्या वाटचालीक हरिशाकूय शुभेच्छा दिता आनी हरिशाक आमचे सगळ्यांचे फूल कॉर्पोरेशन आसतलें. आमी जशें काम करताले ताचे फुडें तशेंच हरिशा बरोबर रावन हरिशा वांगडा रावन आमी काम करतले. हांगा तो कार्यकर्त्या पासून पंतप्रधान सुद्धा जावंक शकता अशें ताणें म्हणलें.
ही सत्यस्थिती आसा. स्वता नरेंद्र मोदी म्हणटा आपूण बूथ अध्यक्ष आशिल्लो, आयज पंतप्रधान जाला आनी प्रत्येकाक थंय पावपाचें हे कोण राजकारणाक कोण कोणा फुडें व्हरना, स्वता आपणें वर्कआवट करून थंयच फुडें वचचें पडटा. पण आतां जी अध्यक्ष मंडळाची म्हणून पळय निवड जाल्ली आसा, ही निवड सादी सुदी न्ही. आमच्या ही जी संघटनात्मक जी रचना आसा ती अशी, संघटनात्मक रचनेक गोवा राज्याच्या लेवलाचेर जो प्रदेशाध्यक्ष आसता तो एडमिनिस्ट्रेटीव तो हेड जाता आनी गव्हर्मेंट तो हेड हो मुख्यमंत्री जाता. आनी म्हणून आमी खुबशे कार्यक्रमाक पळयला की मुख्यमंत्र्याच्या बरोबरीन अध्यक्षाक मान आसता. त्याच भाशेन आमच्या रचनेनुसार ह्या मतदार मंडळाच्या लेवलाचेर सुद्दां अशी ती आसता की मंडळाचो जो अध्यक्ष आसता ताका आमी जवळ जवळ त्या लेवलाचेर धरता आमदाराच्या. आमदार हो गव्हर्मेंटाचो पार्ट्या लेवलाचें काम पळयता वा संघटनेचें काम पळयता. म्हणून एकदां ही जबाबदारी घेतले उपरांत आपलो कोण मित्र, कोण शत्रू, कोणे पाठिंबा दिला, कोण फाटल्यान आपल्याक नाशिल्लो हें पळोवप नासता. न्याय आनी ही एक गजाल म्हणजे पातळा कडेन शिकूं जाय. आमी पळयलां की हांव काय पातळाचे बरोबर नासतालो, हें ओपन सिक्रेट आसा, पूण केन्ना भेद केलो ना हे हाका की त्या वेळार कार्यक्रम हांव नगरसेवक आशिल्लो त्या वेळार नगरसेवक म्हणून म्हाका खंय खंय ते योग्य जागा दिवं जाय ती दिल्यार केन्ना डावलो ना. आनी ह्या ती ताजे कडल्यान शिकपाचें एक हें आसा की ती नवनिर्वाचित अध्यक्षान त्या पासून लक्षात घेवचें आपले कोण ते कोण अशें ना. आज तूं संघटनाक दिसऱ्या सगळ्यांचो तूं प्रमुख आसा आनी सगळ्या कडेन हें करतलो. ताणें तशें कमिटमेंटूय केलें आसा, तो करतलो आशा आसा.